बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे दोळे सोम्या जेजूचेर खंसोवया. हेब्रेकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 12:2. Hebrews chapter 12:2. Let us fix our eyes on to Lord Jesus. बोपय सक्रामेंतान जेजू हजर जाता, तो म्हाका तुका आपयता. यीशु बुला रहा है. नाम पुकार कर, मुझे तुझे बुला रहा है. नाव उलो कर, म्हाका तुका जेजू आपयता. बोपय सक्रामेंताची आराधना करूंक आमी दिंबेर पडया. सर पडोन ताका नमस्कार करया. यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम ले लेकर तुझे यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम ले लेकर तुझे यीशु बुला रहा. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, सगळो संवसार तुवें जिखलोय म्हण चिंत्या, तर तुका कितें लाभ? तुजो आत्मो तुवें होगडायलो म्हण चिंत्या, तर तुका कितें लाभ? देखून जेजू आपयता ताच्या सरशी. आयक ताचो सुमधुर ताळो. क्या पाएगा तू जीत कर इस दुनिया को? क्या लाभ होगा खोकर आत्मा को? क्या पाएगा तू जीत कर इस दुनिया को? क्या लाभ होगा खोकर आत्मा को? तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा. तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा. यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम ले लेकर तुझे यीशु बुला रहा. इतल्या मोगान जेजू तुका आपयता. जेजूचो ताळो आयक आनी जेजूचेर तुजे दीस कंसय. चोर आया चोरी करने, घात हत्या करने, यीशु आया जीवन देने, बहुतायत का जीवन देने. चोर आया चोरी करने, घात हत्या करने, यीशु आया जीवन देने, बहुतायत का जीवन देने. तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा. तू
यीशु के पास तुझे यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम ले लेकर तुझे यीशु बुला रहा, तेरा नाम ले लेकर तुझे यीशु बुला रहा, तुझे यीशु बुला रहा, तुझे यीशु बुला रहा। हालेलुया, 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 Praise the Lord. Hallelujah. मोगाच्यान तुमी सगळीं कशीं आसात? तुमी जेसूचो मोग तुका म्हाका सांगाता मेळयता बोपूय सक्रामेंताचें आराधन करूंक. ह्या दिसांनी आमी सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें फेस्त जानेवारीच्या 15 तारखे करूंक आमी तयार जाता. ह्या वक्ता आज नोवेनाचो 6वो दीस जावन आसा, 6th डे. आनी ह्या 6व्या दिसा आमी सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या जिविताचेर नदर लायता आसतना सांत आर्नॉल्डांत आसलें भक्तीपण आमी पळयता आनी ताचेर नियाळ करता. आनी ताका आसलें तें भक्तीपण पात्रोन सांतांचें भक्तीपण ताका आसलें. आनी केदाळे पात्रोन सांतांक तो सांतांचो आधार तो मागतालो. देखून ह्या आराधना वेळार आमच्या पात्रोन सांतांचें मागणें आमी करया. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान केल्लें तें पात्रोन सांतांचें मागणें. आनी अकरेक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचो आनी एसविडीचो महान सांत जुजे फेर्नांडमेट्स आनी एसविडीच्या मार्तीर सांतांचोय आधार आमी मागया. देखून हे मागणें आमच्या नोवेनाच्या बुकांत आसा तें हांव सांगता, हांगासर मागता. तुमी म्हज्या सांगाता मागीत. दैवीक शब्दां मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या तुझ्या आत्म्यातय आमकां जिवीत लाभय. तुझ्या भोव खातावीण अवकारी देवाचे माये सर मनशा कुळाक तुझ्या पुतांतय परती. श्रेष्ठ भडव्या मिंगेली गाब्रिएल आनी राफायला ह्या संवसारांत देवाचें राज्य बांदून हाडूंक आमकां आधार दिया. भाग्यवंत जुजे सांत जोकी आनी सांत आन्ना दैवीक शब्द परगटूंक जाय तसले मणयारी लाभच्याक मागा. सांत पेद्रू आनी पावला, जुआंव आनी आंद्रू भावार्थ पासारच्या सर वावरेण्यांक आधार आनी प्रेरण दिया. सांत ग्रिगरी, आगोस्तीन आनी विन्सेंता पवित्र सभेच्या विविध मिसावांत सेवा दिवच्या सर वावराड्यां खातीर विनंती करा. सांत आर्नॉल्ड बापा आनी जोसेफ फेर्नांडमेट्सा आमची काळजां सर्वां खातीर उक्ती करूंक आधार दिया. भाग्यवंत मारिया हेलेना जोसेफा आनी सर एसविडी मेळाच्या मार्तिरानो सोमियाचे मिसांव मुक्तरसून वरच्याक आमकां तुमचो आधार दिया. आतां सांगाता म्हणया. पातकाचो काळोख आनी बेविस्वासाची रात दैवीक शब्दाच्या प्रकाशांतय आनी कृपेच्या आत्म्याद्वारे नपयस जावं दी आनी जेजूचें पवित्र काळीज सर्वांच्या काळजांनी रास करूं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पात्रोन सांताचें मागणें भोव बळादीक, भोव सत्यवंत आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां आमचे थंय येवंक आमी आमचें जिवीतच उक्तें करचें जावन आसा. पात्रोन सांत. पात्रोन म्हणलो शब्द पात्रेस म्हळ्यार शब्द तावन येता. पात्रे म्हळ्यार बापूय. देव आमचो बापाय सारक्या मोगान मोग करता आनी आमकां सर वस्तू वदाकसून दिता. आतां पात्रोन सांत म्हणटा आसतना
बापाय सारक्या मोगान आमच्या गरजांनी आमकां पावची तसली देवाची कृपा जावन आसा पात्रोन सांत. आमी पात्रोन सांत म्हणटा आसतना केवळ सांता विशयांत आमी चिंता, पूण सांत आर्नॉल्डाक पात्रोन सांतांचें भक्तीपण आसलें. सांत आर्नॉल्डाचें भक्तीपण पयल्यान पयलें सांतीसीम त्रिंदादी तें जावन आसलें. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा सांतीसीम त्रिंदादी लागीं ताणें मागचें आसलें. भक्तीपणान, दिंब्यारपणान, सरपडोन, खळखळ्यान रडोन ताणें मागणें करचें आसलें. सांगात ताजें भक्तीपण जावन आसलें देवा बापातें. देव बाप आपणाचो पात्रोन सांत. पात्रोन सांत म्हणटा आसतना आमी चिंतचें न्ही केवळ ह्या संवसारांत जियेल्ले मनीस सांत जाल्यात ते सांत म्हणून. पात्रोन सांत म्हणटा आसतना सांत ह्या भक्त म्हणटा आसतना ह्या भाग्यवंत म्हणटा आसतना आमी त्या व्यक्ती विशयान मात चिंतचें न्ही, त्या व्यक्ती थंय आसचें देवाचें बरेंपण. सांतीसीम त्रिंदादी थंय देवाचें संपूर्ण बरेंपण आसा. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा. सांता भक्तां थंय देवाच्या त्या बरेपणाची एक झळक आनी एक वळख आमकां मेळटा. देवाच्या बरेपणाची, देवाच्या भाग्यवंतपणाची, देवाच्या पवित्रपणाची, देवाच्या दळबाराची, देवाच्या सत्तेची, देवाच्या गुण करच्या सक्तीची, देवाच्या मोगाची, देवाच्या दयाळाची, देवाच्या खाकुतीची, देवाच्या त्या अद्भुतांची, देवाच्या त्या आश्चर्यांची एक झळक वळख त्या सांता भक्तां थंय आमकां मेळटा. देखून हर एका सांता भक्ताक आमी मान करता आसतना, तांची मजत आमी मागता आसतना आमी देवाचीच मजत मागची. तेंच एक फावटी एकल्यान मागता आसतना पेट्रन सेंट म्हणच्या बदलाक चुकोवन सैटन पेंट म्हळें. म्हाका हांसो आयलें तरी म्हज्या नियाळाक एक नवो संदेश आयलो. पेट्रन सेंट म्हणच्या बदलाक ताणें सैटन पेंट म्हळें. आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना जर तर खोट्या मनशांचो आमी उडास करता आनी खोट्या मनशांनी केल्लें खोटेपण, वायट, नालिसाय, पातकां आमी उसारता, खबरो करता, उलयता, आमी ताचे थंय एक वायट देख जोडून घेता. आज न्हय जाल्यार फाल्यां जे कितें आमी दुर्स जाता, जे कोणाची वायट खबरो आमी करता, आमी त्याच पातकांत पडटा. ह्या पातक करूंक आमचे थंय एका तरेचें प्रेरण येता. तेंच सांता भक्तांची जिणी आमी जियेल्लेंच सांता भक्तांत थंय आसलें बरेंपण आमचे थंय वळोन येता. हें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाक हें सत उगडापें जालें. देखून ताचो पात्रोन सांत जावन आसलो देव बाप. ताचो पात्रोन सांत जावन आसलो स्वामी जेजू. दैवीक शब्द म्हणून ताणें आपयचें आसलें. दैवीक शब्दां म्हजी मजत कर. दैवीक शब्दां बापाच्या कोपांत आसल्या ह्या संवसाराक उजवाड जावंक पावलोय, सगळो अंधकार नपयस केलो. म्हज्या जिवितांत सगळो अंधकार नपयस कर. देवा पवित्र आत्म्या सगळ्या सांता भक्तांक त्यो अभिशेक केलोय. म्हाका तूं अभिशेक कर अशें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन मागतालो. मरियमायेचो विशेश भक्त तो जावन आसलो. मरियमायेक आमच्या दैवीक शब्दाच्या मेळाची पात्रोन करून घेतली. तिच्या जल्मा दिसास ताणें एसवीडी सभा घडली सप्टेंबराच्या 8 तारखेर. सांत जुजे, सांत जोकीम, सांत आन्ना तांच्या लागीं तो मागतालो. कशें देवाचें राज ह्या स्थापन करूंक देवाचो पूत ह्या संवसाराक येता आसतना तांणी सहकार दिलो. देवाचो शब्द प्रगट करच्याक आमकां सहकार दिया म्हण तो मागतालो. विविध सांता भक्तां लागीं तो मागतालो. सांता भक्तांचे विशेश एक भक्तीपण ताका आसलें, मात न्ही आंज बडव्यांचें भक्तीपण ताका आसलें. सांत गॅब्रियल, सांत मिंगेल, सांत राफायल ह्या श्रेश्ठ आंज बडव्यांचें भक्तीपण ताका आसलें. तेन्ना म्हाका उडास येता. ल्हान आसतना म्हज्या व्हडली मायेनी म्हाका शिकयलें आंज ह्या बडव्या लागीं मागूंक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीन देन म्हाका दिला तुजे जबेन. म्हजी मत सोडाय, म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. घरांतले भायर वता आसतना हांवें हर एक फावटी हें मागणें म्हणचें आसा. त्या वेळार म्हज्या भोंवतणी आंज बडव्यांचो हांव अनुभव करता. श्रेश्ठ आंज बडव्यांचो उडास करतास. श्रेश्ठ आंज बडव्यो आमच्या सांगात आसात. वंदवणी, वडणी, ताळणी आयल्या वेळार देंवसराचें जैत व्हरूंक ते आमकां कुमक करता. ह्या दिसांनी एकल्यान म्हाका एक वर्तें अजाप इजमी ताणें सांगलें. दैवीक रिती मंदिराक आयल्या उपरांत ताणें सदांय आंज्या बडव्या लागीं, राखण बडव्या लागीं मागूंक ताणें सुरू केलें. आनी ताका पायल्स पिडा आसली. पायल्स पिडा आसली. जायतीं वखदां गेल्यार गुण जावनात, पूण राखण बडव्यां कडेन मागल्या उपरांत त्या श्रेश्ठ आंज बडव्या लागीं मागल्या उपरांत ताजी पायल्स पिडा संपूर्ण तारा नपयस जाली. आनी एक भाऊ म्हाका फोन करून सांगता दैवीक रिती मंदिरांत रेतेर केल्ल्या वरवीं
ताचेर देवान विस्नार आशिर्वाद घालें. ताणें फाटीं गेल्या उपरांत तो इंजिनियर जावन आसलो IT इंडस्ट्रींत, म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी कंप्युटरांत इंजिनियर जावन आसलो. ताका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत चिंतल्या चड सांबाळाचें काम ताका मेळ्ळां. देखून तो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. आनी एक भयण म्हणटा तिका गर्भाचें कॅन्सर म्हणून सांगलें डॉक्टरान. ती भियान हांगासर आयिल्ली रेतेर करूंक. देवा लागीं मागल्या उपरांत आनी तिणें मागोवंक सुरू केलें. सकाळीं सांजेर दाळे सांता भक्ता लागीं मागोवंक सुरू केलें. पयलीं ती म्हणटा सांता भक्ता लागीं मागोवन नजो म्हणून कोणें तिच्या मतीन घाल्लें. आमी कित्याक सांता भक्ता लागीं मागचें, देवा लागीं मागल्या जायना गी. हांगासर तिका सत उकडाप जाली की सांता भक्तां ती असलें बरेंपण आमी उडास करचें आनी तांचें तें असलें बरेंपण म्हळ्यार देवाचेंच बरेंपण आमकां लाभता. आनी त्या वरवीं तिची कॅन्सर पिडा अजापानी म्हणल्या बरी. उपरांत वय गूण जाली. ती म्हणटा सर्जरीची गरज पडना. डाक्टरांनी म्हळें वखद काम करता, तुजी पिडा गूण जाल्या आनी तिका सर्जरीची गरज ना. कॅन्सर आसलें तें नपय जालां. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप देवाक आसा जाल्यार कितेंच ना. देखून देव सांता भक्तांद्वारे आमच्या जिवितांत वर्ती अजापा करता. सांत आंतोन जावं दी, सांत लॉरेस जावं दी, सांत तादेव जावं दी, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांडीस, SVD मार्तिरा मुखांतर देव वर्ती अजापा विजमितां करता. तर म्हाका न्हू सांता भक्तांत हें असलें बरेंपण आमी नियाळ करया. देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. गावन इंग्लीश गीत ब्लेस द लॉर्ड ओ माय सोल आय विल वर्शीप हिज होली नेम. इंग्लिशान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाची स्तुती आराधना आमी करया. Worship your holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, worship your holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship your holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship your holy name. Let us place all our prayers and intentions at the feet of the Holy Eucharist and pray. तुमच्या सर गरजां पासत भावार्थान आनी विश्वासान मागा. देव तुमच्या सर गरजांनी पावतलो. तुजी पिडा गूण करतलो, तुजे कश्ट हळू करतलो. तुज्या वेपार वैवाटाचेर, तुज्या कृशेचेर, तुज्या उद्योगाचेर, तुज्या एम्प्लॉयमेंटाचेर देव आशिर्वाद घालतलो. तुज्या शिकपाचेर आशिर्वाद घालतलो. तुज्या काजारी जिविताचेर, तुज्या येवजणेचेर काळजांत तावन ताका अर्घ आनी होगलाप दी. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I'll worship your holy name.
worship your holy name. काळजांत आम्ही मागया यांच्या शुक्रार आणि शनिवारा जानेवारीच्या 12 आणि 13 तारखेर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनचे फेस्त दाबाजी क्रितीन हांगासर देवी कलोरेतील मंदिरात आमी करतले. ब्रदर प्रकाश डिसूज बँडरात हांव ताच्या सांगात हांगासर येवन देवाच्या त्या दैवीक भासावण्याचे दिर्वे आमच्या मुखार उक्ते करता. देवाची उतरां चड आनी चड आयकुया ब्रदर प्रकाश डिसूजाद्वारे. आमच्या काळजांत जगत दवरया. चड आनी चड दैवीक भासावण्यात आमचे जिवीतच आमी चड आनी चड ग्रेस्त करून घेवया त्या सर पात्रोन सांता बरी आनी आमचे जिवीत आशिर्वादाचे बेसांवाचे करून घेवया. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. ताचे पवित्र नावाक आमी आराधना करूया. काळजांत हांव ताका सासणाच्या सासणाक अर्घ आनी होकळाप दिवया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरशितात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. काजराचो दीस आचरशितल्यांक अभिनंदन पाठयता. तुमच्या सर कार्यक्रमांचेर तुमच्या सर येवजणेचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. जन्म दिवस आचरशितात 75th बर्थडे कॉलेट डिसोजा कंकनाडी फिलोमिना कॉर्नेलियो कल्याणपूर. देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमिता आनी देवाची विस्नार करपा दैवी कलोरेत्री मंदिराद्वारे अनुभव केली. काजराचें कार्य बऱ्या तरान आनी दाबाजीक थरान जाल्ल्याक लिना नोरोन्ना वासय वेस्ट जिवितांत जायती आशिर्वाद आनी बेसांव लाभलेल्या पासत जॉन कॉर्नेलियो आनी कुटुंब कल्याणपूर. तशेंच स्टेसिया आनी स्टेइन फेर्नांडीस मुंबय. वायट सालीक वळख जाली विशेश जावन सिगरेट बिडी ओडूंक आनी तांतले देवान भायर येवंक सुटका दिल्ल्या पासत. देंवसराच्या सैतानाच्या बंदडेंत कश्टातल्याक सुटका लाभलेल्या पासत. दैवी कलोरेत्र मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत पिडा सगळी गूण जाल्ल्या पासत. घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत. पुताचे बेबदेपण रावुल्ल्या पासत. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. सर्जरीचे घाय गूण जाल्ल्या पासत. सगळ्या कुडींत आसली दूख न पयस जाल्ल्या पासत. एका वायट संबंधांत आसले तांतले भायर येवंक देवान फोव केल्ल्या पासत. व्हड एका संकश्टांत वळख जाल्ल्या वेळार देवान त्या संकश्टांतले निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. अर्घ आनी होकळाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होकळाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासून मागया. एक विशेष तेसां पासून मागोवंक उलो दिला. जसिंता मस्करेनास मुंबय. तशेंच मेल्सन आनी जेनिफर सिन्हा दुबय. बेगीनच बरे पण लाभच्या पासत संपूर्ण बरी भलायकी लाभच्या पासत पॅट्रिक लेविस कोटा. जेकब सेक्वेरा कोटासो आस्पत्रेंत आसा. आयसीयूंत आसा. संपूर्ण बरें जावचे खातीर ताजें ब्लड प्रेशर नॉर्मल जावचे पासत. ऑल्विन रस्किना मलोंड हाका बरी भलायकी लाभच्या पासत. रेनिटा रस्किना गर्भेसीन सुरक्षीत तरान गर्भांतल्या बाळशाक वय प्रसूत जावच्या पासत. प्रिया प्रमिला डिसोजा ह्या दिसांनी प्रसूत जावंक प्रसूतपण बऱ्या तरान सुरक्षीत जावच्या पासत. ॲग्नेस संपाजी हिच्या त्या पासत. आनी एडना सिक्वेरा हिका ब्रेस्ट कॅन्सर आसा. तांतले देवान निवारचे पासत. आस्पत्रेंत आसल्या सर पिडेस्तांनी गूण जावचे पासत. भुरग्यांनी ह्या दिसांनी परिक्षा लागीं जाता आसतना
बऱ्या तरान शिकोवंक सर वायट सवयेंतल्यान अलग रावंक आनी परिक्षेंत बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडूंक आनी मोकळें शिकप बऱ्या तरान शिकोवंक तांकां साध्य जावचें पसत. तरणाट्यांक वेळार बरी एक सैरी जावचें पसत. काजाराचें कार्य येवजन केलां तें काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचें पसत. दरबान सुरू केलां त्या घराच्या कार्याक कामाक सगळे पयशांची विलावरी जावचें पसत. आनी विशेश आंगान दूख आसा ती गूण जावचें पसत. घरांत मरण जालां विशेश दूख आसा त्या दुखींतल्यान देवान तांकां बसोवचें पसत. आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगण्या बसत आमी मागया. अनाथ आत्म्याचो उडास करता लिडिया मोंतेरो जेप्पू. पुलकतले आत्म्याचो उडास करता हेराल्ड शाइला डिसोजा बारकुरू. देवादीन रोसारियो डॉमिनिक फेर्नांडीस कुलशेखर. जॉन कोरिया वासई वेस्ट. कुटुंबासरलेल्या मालकणाचो उडास करता डेन्झेल मेनेजस बेलमण. फुटाडो गेला कुटुंबासरलेल्या मालकणाचो उडास करता कार्मिन फुटाडो मुल्की. देवादीन जॉन कोरिया वासई वेस्ट. सांतान आनी एंजेलिन सिक्वेरा आयरोली मुंबई. जॉन्ना आनी फ्रांसीस क्वार्टर्स. फादर फ्रँकलिन लोबो. कुटिनो रोड्रिगस मस्करेनास आनी सल्डाना गेल्या कुटुंबासरलेल्या मालकणाचो उडास करता फ्लाविया कुटिना. देवादीन स्टॅनी फेर्नांडीस बांदूर. 7th डेथ एनिवर्सरी जुडीथ मस्करेनस मल्लिकट्टे. 12th डेथ एनिवर्सरी लुईस ए जान्स बेंगलुरू. देवादीन कार्मिन आनी रोनाल्ड अरान्ना अँड रिचर्ड अरान्ना. लिओ बाल्ताजार डिसोजा आनी पास्किन मस्करेनस किन्नीगोडी. डॉल्फी वाज मँगलोरू. क्रिस्टीन डिसोजा पिलार मान्स माइन मास. क्रिस्टीन ॲग्नेस लोबो संपाजे. मेरी कुटिनो वालेन्सिया ती ह्याच दिसांनी मरण पावली. आज काल तिचे मरणाची रीत आसली केदाळे दिव्यान कॉल सेंटराक ती येतली. मेरी कुटिनस आत्मा असो ती मागया. फेलिक्स पिंटो फेरार ताची मरणाची रीत 2 दिसां आदी जाली. केदाळे हांगासर दैवीक रितमंत्राक येतलो. सरलेल्या सर मालगाड्या बसत भक्तीपणान आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाशांचेर फकदी समाधानेन तो विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बावर्थांचे आत्मे देवाच्या कापोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. आमी दिंबेर पडया आनी समियाचें गीत आमी गावया. ब्लेस द लॉर्ड ओ माय सोल आनी बापोय सक्रामेंतल्या जेजूचें आशिर्वाद आमी जोड घेवया. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship your holy name, sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. Bless the Lord, my soul, oh my soul, I'll worship your holy name, sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. मोगा जनो देवाक निरंतरी अर्घ आनी होगलाप दिताना सर्गीन अनुभव जाता. मोगा जनो येया फाल्यां आनी परवां शुक्रार आनी शनिवारा जानेवारीच्या 12 आनी 13 तारखे सकाळी तावन सांजे पर्यंत ब्रदर प्रकाश डिसोजा हांगासर आसतलो. ताच्या सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन सर्गींचो अनुभव आमी जोडया. सर्गींच्या त्या दैवीक भासावणेची दिरवी आपणाची कण घेवन दैवीक रितीन आत्मीक रितीने आमी ग्रेस जावया. समेस्ता मोगासो आनी मानासो स्वागत. Hi, good afternoon. My name is Philip Disa. I am from Mumbai. Coming to retreat was always in plan, and my mother always wanted me to come to retreat, but it was some occasion or the other I should never make it up. Basically, I'm not a religious person. I don't do prayers. I don't go to church. Going to church is only Christmas, New Year, and Easter. And that was one of the major thing which my mother wanted me to come to retreat and get close to God. I was many years in abroad. Then I've been here for the last 6-7 years. But after 1992, I was not been very, till 1992, I was very, very close to church. I was an altar boy, I was an usher, I was everything. But then something changed, and I was, I used to go to church. I believe in God, but not as religious as
I am now from the last 4 days. This retreat has really changed my life pattern, and my mother is very surprised to see me. And especially one thing which I am taking from here is the rosary, which has become very close to me, and I am, in my dreams I have been saying the Our Father and the Hail Mary and the Holy Mary, which is a big surprise, because I normally don't pray. I just speak to God, and I just speak to God as normal as we speak to a friend. But this rosary has helped me out, and it's a big eye-opening for me, and I'm 100% sure I'll be coming back again. If I'm going to be here in October, and the end of October I'm here. If I'm going to come in the month of November, I'll be here for the second retreat. That goes without saying. Praise the Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. And thank you, Mom, for getting me Glorify here. Jesus. Thank you very much. मुझे नाम मेबल हांव बॉम्बे जावन आयल्या म्हाका हांगा बरें मोण आसलें हांव केदाला सकाळींचे मागणी आयकताली म्हाका ते मुलकेचे मागणी आयकतना बारीक खुशी जाताली बरी बरी कांतारां येताली म्हज्या कडेन बूक आसलो ते नंतर म्हाका बरी कांतारां येतात आनी म्हाका एकदम इंट्रस्ट आनी मागीर ह्या दिसांनी हांव मागणी आयकता म्हाका न्ही ताजेर हितून इंग्लिशान हें रिट्रीट सांगून हांवें पळयलें मागीर म्हाका येवंक मोण जालें हांवें म्हज्या चेड्याक सांगलें आमी हे मुलकेक या आनी रिट्रीट सांगून आमी रिट्रीट येवंक बैसरली. ಪ್ರವೇಶಿಸಿದ ದೇವಿಗೆ ಬುಕ್ಕಂತಲೇ ಗೀತ್ ನಂಬರ್ 19 526 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 26. संसोम्या मंदिरां जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचे तुवें ओतुल्ल्या सर्देल्या पासो अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजां मेजूंक शकचे नांव तुजे उपकार जालाय सोम्या आमचे थंय उदार काकूत आमचेर वरती दाखयल्या मोगान तुज्या एक आमकां केला संतोशान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचे तुवें ओतुल्ल्या सर्देल्या पासो अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता विशेष रितीन देवा थंय आमचें भक्तीपण आदारूंक आनी सर्व रितींनी आमच्या जिणयेचें समर्पण करूंक आयची देवस्तुती आमकां पोवणें दिता. खोडकारान आपल्या जिणयेंत सर्व रितींनी जेजू तावन बरेपण जोडची साध्यता आसा म्हणलें समजून घेवन भावार्थांत आपली जिणी जेजूच्या पांयांतळा समर्पीत केली. तशेंच आमी सदांच जावंक पुरो आमची तालेंतां वा कितली ग्रेस्त काय वा खंयच्योय संवसारांतल्यो संगती आमचे थंय आसूं दी पूण सोमयाचें हाजीरपण आनी ताचो सांगात आमचे थंय ना जाल्यार आमी यशस्वेच्या पंथाक पावनाव म्हणलें समजून जाणा जावन आमच्या जिवितांत तें वळखून घेवंक आयची वाचपां आमकां आपयता आसतना जायते फावटी ह्या दिशेन आमची जिणी जियोंक आनी चिंता पाठोवंक चुकल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवन आमच्या जिविता खातीर दैवीक आशिर्वादां जोडून घेवया. आमचे उणेपण असकत काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून
वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बगे सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. Somia kakutka, Somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. प्रार्थुया. मोगाळ बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयता तें करूंक आमकां बळ दी. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. Amen. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी इस्रायलाचेर झूज करूंक फिलिस्ती एकठांय जाले. इस्रायलितांक तांचे कडेन झुजोवंक भायर सरले आनी तांणी एबेनेझरा लागीं आपलो तोंबो मारलो. फिलिस्तियांनी आफेकांत आपलो तोंबो मारलो. फिलिस्तियांनी इस्रायलिता विरोध आपली फौज मांडली. कठीण झूज चल्लें आनी फिलिस्तियांनी इस्रायलितांचेर जैत वेलें. तांचे फौजेंतले 4000 सैनीक झुजा मैदानार मरून पडले. सैन्य शिबिराक परतालें तेन्ना इस्रायलीच्या मालगाड्यांनी म्हळें, फिलिस्तियांनी आज आमचेर जैत व्हरूंक सर्वेस्परान कित्याक निर्मेलें. शिलो तावन सर्वेस्पराची सोल्या पेट आडोवया. दुस्मनाच्या हातांतली आमकां निवारूंक तो आमचे मदें येवं. देखून लोकान मनशाक शिलोक धाडलें आनी थंय तावन केरुबांचेर बसलेल्या दळबरांच्या सर्वेस्पराची सोल्या पेट हाडली. येलीचे दोग पूत होपनी आनी फिनेहास देवाच्या सोल्या पेटे सवे आसले. सोल्या पेट शिबिराक पावतस इस्रायलितांनी इतली बोग मारली की पृथ्वी गाजली. फिलिस्तियांनी बोबटाचो आवाज आयकून म्हळें, एब्रेवांच्या शिबिरांतले हे बोबटाचो मतलब कितें. सर्वेस्पराची सोल्या पेट शिबिराक पावल्या म्हूण आयकतास फिलिस्तियांक बेन दिसलें. तांणी म्हळें, देव तांच्या शिबिराक आयला. हाय काटा आमचे. हाचे आदीं अशें केदींच घडोवंक ना. हाय काटा आमचे. ह्या सर बलिश्ट देवाच्या हातांतली आमकां कोण निवारीत. ह्याच देवान अरण्यांत इजिप्तकारांचेर सर जिन्साची करगां धाडून तांकां ख्यास्त लायली. फिलिस्तियानो धैर्य घेया आनी वीर जाया. नांतर जशें एब्रेव तुमचे गुलाम जाले तशें तुमी तांचे गुलाम जातेल्यात. वीर जाया आनी झुजा. फिलिस्ती झुजले आनी इस्रायलीत सलवाले. तांचे मदलो हर एकलो आपापल्या तंबाक पळोवन गेलो. एक व्हड संवर्स जालो. इस्रायलितांचे 30,000 पांयदळ सैनीक मेले. देवाची सोल्या पेट दुस्मनाच्या अधीन जाली आनी येलीचे दोग पुती होपनी आनी फिनेहास मेले. देवाचे उतार.
देवाचे व्हड उपकार. श्लोक तुझ्या मोगा खातीर आमची सडवण कर सर्वेस्परा. तुझ्या मोगा खातीर आमची सोडून कर सर्वेस्परा. पूण आतां तुवें आमचे हात सोडल्याय आनी आमकां लज्जेक घाल्याय. आमच्या पौजा सोवें तूं आतां वसास्य नाय. आमच्या वैरींक पाट करन आमी फळाफळ घेशें करताय. आमच्या दुस्मानांक आमच्या आस्तबदेक जाय तशें लुटूंक सोडटाय. श्लोक तुझ्या मोगा खातीर आमची सडवण कर सर्वेस्परा. आमच्या शेजारी लोकांच्या केबडायांक तुवें आमकां उंडी केल्याय. आमच्या भोंवतणीच्या जनांगा कुसळांक हात दिवन आसोंक लागल्यांत. आमकां पळयतल्या हेर जातीच्या लोकांक गादी सांगूंक तुवें संदर्भ दिलाय. ती आमकां देखतास तकली हालोवन दोलोवन चलतात. श्लोक तुझ्या मोगा खातीर आमची सडवण कर सर्वेस्परा. उठ सर्वेस्परा न्हीद लाय कित्याक जागो जा. आमकां सदांकाल सांडून घाली नाका. कित्याक म्हूण तुजे मुखा मोळो लिपोवन धरताय. आमचे त्रास आनी तळमळे विसरताय. श्लोक तुझ्या मोगा खातीर आमची सडवण कर सर्वेस्परा. उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सर्गींच्या राजाची शुभ वार्ता प्रगटतलो आनी सर तरांच्यो पिडा शिडा गुण करतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे सम्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. एक दीस एक कोडकार जेसू सरशी येवन ताच्या मुखार सरपडोन अशें पराती लागलो. तुवें खुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपडन म्हळें, हांव खुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नपैस जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका खडक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, ह्या विशीं कोणाकच सांगिनाका. सीदा याजकां सरशीं वचोन तांकां दाखय आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर मोइशेन फर्मायिल्ली काणीक भेटय. ही समेस्तांक एक रुजवात जाय. पूण तो भायर गेल्लोच सगळ्यांनींतल्यान ही खबर प्रकट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शारांनी उक्त्यान वचोंक जावंक ना. देखून एकसुऱ्या सुवातेनी ताका रावचें पडटलें. तरी चाराय कुशींनी तावन लोक ताचे सशी येवनूच आसतलो. सम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, फिलिस्तिया घरांचें आक्रमण आनी इस्रायल घरांची सोलवणी आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकली. सोल्ल्याची आर्कपेट आपणाच्या त्या तंबांत आसा जाल्यार सर्व रितींनी आमकां संरक्षण लाभतलें म्हणलो तो बरवोसो इस्रायलितांत थंय आसलो. खंडीत जावन तें संरक्षण तांकां लाभतें आसलें. पूण तांच्या जिणेंत केवल सोल्ल्याची आर्कपेट थंयसर दवरूंक ते आशिल्ले. तांची जिणी परिवर्तन करूंक सोम्यान आदेश दिल्ल्या प्रकार ती जिणी जियोंक ते सोलवले. त्या खातीर तांच्या जिवितांत शारिरीक सोलवणी फिलिस्तिया घरांत हावन ते अनुभव करूंक पावले आनी सोल्ल्याची आर्कपेट दुस्मानाचे अधीन वचोंक कारण जाले. जर तर वांजलाच्या वाचपांत आमी नियाळ्ळें तर खोडकाराची पातयेणी आनी भावार्थ विशेश सामाजीक अडखळींक वळख जावन कोणायक मेळनासतना, कोणायचो हात ताचे वयर लागनासतना ताजी जिणी जियोंक आसली. आनी त्याच परिस्थितींत
सोम्यान आपणाक हात लागय जय जेजून आपणाक आपड गूण करी जय म्हणना बगार ताणें एक तोंडांतलें उतर उचारल्यार वा ताणें खुशी वेल्यार पावता म्हणले भावार्थ ताचे थंय आसलो त्या खातीर तो उसारता तुवें खुशी वेल्यार म्हाका बरें करूंक जाता तो भावार्थ आज आमी आपणाय जय म्हण आयची वाचपां आमकां पोवण दिता त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी मागणें करता सोम्याचें हाजीरपण आमचें थंय आसा ताबेर्नाकलांत जेजू हाजर आसा थंयसर हांव वचोन म्हज्या जिणेंत मागणें करता म्हजें आत्मीक आचरण सगळें हांव करता म्हळ्यार पावना बगार त्या प्रमाणे म्हजी जिणी बदलल्यार मात्र तें संरक्षण तें बरेंपण ती बेसांवां म्हाका लाभतात देखून कोडकार आमकां शिकयता ताणें केवल ताच्या जिवितांत जेजू विशयान ताचे मिसांव आयकून आपली जिणी बरी जावंक तो प्रयत्न करिना बगार भावार्थांत पाती येता आनी आपणाक सोम्याची खुशी आसल्यारय बरें जावंक साध्यता आसा म्हणलें तो दाखोवन दिता देखून आज आमी हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना जायत्या रितीन आमच्या जिवितांत देवाचो आत्मो आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां देव आमच्या जिवितांत संरक्षण दिता म्हणलें आमी भावार्थान पातये जय आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी परिवर्तन करी जय देवाक मानता तसली जावन जिये जय आनी सर्व रितीनी देवाची बेसांवां आमी जोडगी जय देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार हो आदार आनी कृपा आमी देवातावन मागून घेवया आमेन. गीत नंबर D7 पान संख्या 41 पेज नंबर 41. ये सोम्या जीवन मुझे जे माका दिले तुवे ओपन दिता सर्वस मुझे या बुंड्या वायना सवे हस्कत हो जीव भेटून दिता स्वीकार कर म्हूण परता खुशी तुजी करूंक येता आदार तुजो दी मागता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस भाग सर्वेस्पर म्हणून घे. बापा तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जे आमी भक्तीन मागता ते आमकां मेळो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कुळ तुवें रचलें ताचे स्वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रसनानंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी
जय उंसगी तुका जय सर्वेस्पराचे नवे येता ताका जय उंसगी तुका जय उंसगी बापा करोस तुम पवित्र तुमस सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत हे वारवतले हे म्हज्या वगडा आसा करात बावट सोगुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमी इस्ता पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं खाकूत कर आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उडास करता बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत संत आर्नॉल्ड जॉन्सन संत जुजे फर्नांडमेट्स येसुडीचे ते मारतीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन येवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ
तुझी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमचे म्हाका पावना ट्रांस म्हाका भलायक दिली. गीत नंबर E10 552 पेज नंबर 52. जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमल्या. स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये बेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजांत. सस्नीक दैवीक सप्तू सोपसांग आयलोलो तूं. मनशा कुळा खरो जीव दिलोलो. तुझे कान सदां दी आमकां. दैवीक जीवन भर आमकां. तुझे कान सदां दी आमकां. दैवीक जीवन भर आमकां. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, ह्या तुझ्या पवित्र जेवणान तू आमकां पोसताय आनी नवी घटाय दित आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो. हे आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F4 560 पेज नंबर 64. उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सोम्या अर्घ्यां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या भुक्का तासो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवार आनी राखून व्हरता. सतानी तीन जियो कादार दिता. जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजान दिनवा शिमोना सोम्याक अर्घां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वत्या भुक्ता तासो बावड्या. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मरी आशीर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मंते बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.